आयज गणपतीचो दीस आनी बऱ्या दिसा आयज चेतना आपले पावल उखल्ला तेका आमच्या वतीन हांव तेका दिर्घायुश्यान बरी भलायकी आवडटा। तशीच ही डॉक्टराची टीम आमचे सगळे मान्यवर ज्या म्हजे सांगाती आहात तेंचे कडल्यान तुका भरभारी जे लाभ जावं आनी तूं जें कितें उलयलें तें छाती पावूं इतलेंच म्हणटा आनी तुका सगळ्यांचो आशिर्वाद मेळो इतलेंच म्हणटा। देव बरें करूं। आज दिल्ली 3 पार्टी जिखून येयली, पंजाबाक आहा, गुजराताक आहा, गोंयांत आहा। आमचे दोग जाण एमएलए कोण ते खबर तुमकां? आम आदमी पार्टीचे एमएलए खबर ना? कोणाक खबर? दोग जाण कोण आम आदमी पार्टी एमएलए? दोग जाण एमएलए कोणाचे सांगात? एक बेन्सी आकाश आनी एक क्रूज सिल्वा। सो काँग्रेसाचे जे पण जिखून आयिल्ले ते पलटी मारून बीजेपी गेले। तुमकां दिसना की आमचे 2 एमएलए कितें भिक्षा दिवपाक ते येवना म्हणून? बट हे नॉट फॉर देट, दे डिपेंड फॉर द आयडियोलॉजी। आमी सगळे एक असो राज जे उबे आहा एक आयडियोलॉजी घेवन तुमचे मुखार येयल्यात। तुमचे पयशे आमकां काय? वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन डुईंग करप्शन। वी डोंट वॉन्ट योर मनी, वी वोंट गिव यू मनी, but we want to give you good governance. बाब चेतनान आज शिंगा लिडरशिप घेतल्या आम ही क्लिनिकाची मेक बेस्ट यूज ऑफ दॅट क्लिनिक। आनी आमचे पार्टेक आय कॅन प्रॉमिस यू वन थिंग, आमची साश्टीक 8 सिटां आहा। हे फाटी आमी साश्टीचे आमचे पार्टेक प्रॉमिस करता की वी वील ट्राय टू गेट सिद्धेश भगत इज इन नावेली, हांव कुट्टोरे आहा, तेज पाशी वेरजी आनी दुसरे आमचे लिडर आहा। We will make sure that we are going to sweep Salsett for the Aam Aadmi Party. तेच बरोबर तुमचो नॉर्थ गोवाचो बार्देसकारांचो तेंको देव हे शास्त्रीकार बार्देसकार बाकी इतिहासकार सगळे एकठांय समज जाय जाल्यार सरकाराक आमची पार्टी आसतली। आनी तुमकां बरें गव्हर्नन्स समज जाय जाल्यार दीस इज द पार्टी वीच यू हॅव टू डू। आमी म्हणजे जनरली आमचो लोक कोण लिडराक पळयता, कोण चर्चिल रावी नाईक असल्या लिडराक चिंता। आमी सगळे न्यू फेसीस, ह्यो फेसीस केन्ना पळयना आसता तुमी कोणा तुका? गिव अस अ चान्स फॉर द आम आदमी पार्टी एंड वी वील डिलिव्हर। शाबासकी बाप चेतन कामताक, आमचे पार्टीक दोतोर बाय नर्स, आमच्या लोकांक तुमी बरे भाशेन सुविधा दितले म्हणून रावतात आनी तुमी म्हाका 2 उतरां उलोवपाक दिल्या तुमकां काळजान दान देव बरें करूं। थँक्यू। खातीर पयलो प्रिफरन्स दिला, मागीर एज्युकेशन, मागीर ही जी आमची इलेक्ट्रिसिटी वॉटर कनेक्शन। सो हेल्थ जर तुमची बरी आसत, आमची सगळ्यांची हेल्थ जर बरी आसत जाल्यार आमी सगळे जाण दुसऱ्या खातीर विचार करूं शकता। आमची कम्युनिटी, आमचो जो सोसायटी आसा ती बऱ्या रितीन वावरता। आमी सदांच दुयेंस, सदांच दोतोरा कडेन वचचे आनी ते दोतोरूय टायमार मेळना जाल्यार आमी सदां दुसऱ्यांचें कांयच चिंतिना। घरांत सदांच निराशा आसता की म्हाजें हेल्थूच बरें ना आनी तोच विचार घेवन कॉमन मॅन आमचे सारके आमी जे हांगा पावणे व्यासपीठाचेर बशिल्ले लोक आसात, माचयेर बशिल्ले लोक आसात, ते लोक व्हडले तांचो गॉडफादर कोण ना, ते आपूण कश्ट करून वयर सरिल्ले लोक आसात आनी ते आपल्या हिमतीचेर नांव केलां आनी आतां लोकां पासत ते वावुरतात। अशे नेते आमच्या आम आदमी पक्षा कडेन आसात। आमच्या कडेन पयसो ना, हांवें म्हणा त्या भशेन आमच्या कडेन पयसो ना, पूण अशे सुविधा आमी सगळे जाण एकठांय येवन दिवपा खातीर वावुरतात। सो पिलेन गांवांत एक तोखणाय करपा सारकी गजाल चेतन बाबाली की बार्देसान पयले आमच्या आम आदमी पार्टीचे क्लिनीक सुरू करपाचो मान चेतन बाबान घेतला आनी तुमच्या सगळ्यांच्या आदाराचेर ताणें हें सुरू केलां। तिसवाडीन आमचे अध्यक्ष ॲडव्होकेट अमित पालेकरान आपले क्लिनीक थंय मेर्शे खातीर सुरू केलां। आयज चेतन बाबान हो मान मेळयला। आतां अशाच प्रकारची क्लिनिकां आमी पेडण्या, मांद्र्या जावं बार्देसांतल्या हेर गांवांनी सुरू करतात। तुमकां सगळ्यांक हांव विनंती करता, रिक्वेस्ट करता की ह्या आम आदमी पार्टीच्या क्लिनिकाचो फायदो तुम्ही घेयात, तुमचे आरोग्य बरे राखात आणि हे कोणे केला जाल्यार सदांच लक्षात दवरात की अरविंद केजरीवाल सराच्या विचारांतल्यान हे सगळे सुरू जाला। एक IIT मनीस जर जाय जाल्यार तो घरात बसून इतले दुडू करपाचो आपल्या ज्ञानाच्या आधाराचेर, पूण तो लोकां खातीर तो भायर सरला। आणि हे हांव जर बरो जाय, आपल्या बरोबर समाज जर बरो आसत, म्हजो शेजारी जर बरो आसत जाल्यार हांव बरो रावूंक शकता, सोसायटी जर बरी रावत जाल्यार गांव सुसेगाद रावूंक शकता। नमस्कार।
आयज एक बरी गोष्ट जाल्ली आहा की आमच्यातलोच एक टॅक्सीकार आमचो टॅक्सीकार भाव आयज राजकीय जी आपली पावल चडटा तितून आमी खुशी आहा आणि इज चेतन कामत जो आहा तो आमकां सगळ्यांक एक इन्स्पिरेशन गो कित्याक आमी आमची चळवळ गेली 10 वर्सां आमी वांगडाच झगडटाले चळवळ करताले आनी हो चळवळींच्यान येयल्लो मनीस आहा आनी आयज तो राजकीय आपली घडामोडी फुडें काडटा आनी जसो आमी ताका आनी कॉंग्रेच्युलेट म्हणूंक सोदता की तो वायस प्रेसिडेंट जाला गोवा स्टेटीचो आम आदमी पार्टी आनी आयज तो सालिगांव मतदारसंघाचो एक बरी गोष्ट घेवन येयला की आमचे आरोग्य क्लिनीक म्हणून सो म्हाका दिसता चेतन जी इतकी वर्सां चळवळी करून येयला लोकांचे प्रश्न लोकांची घेवन तो आयज सालिगांवकारांकूच सांबाळटलो आनी ताका आयज कॉंग्रेच्युलेट करता आनी हेजे फुडें ताका फुडलें पावल चलपाक एक परबी दिता थँक्यू. सगळ्यांक नमस्कार. आयज हांगा जमिल्ले सगळे आमचे भाव तशेंच गोदर बाब आसा नर्सी आसा हांगासर आनी हॉस्पिटल वगैरे सगळे म्हाजे फ्रेंड. तर आयज चेतन जो आसा पळय पयलीं आख्खें गोंय पळयतालो की टॅक्सीचे इशू आसत जाल्यार आख्खें गोंयभर चेतनान नांव केल्लें तेच्या पावलार पावल दवरून तेणी आमकां मातशें फुडें काडलें आनी आयज तेणी फक्त सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे तुमी चिंता की मनीस जो आख्खें गोंय सांबाळटालो ताका इल्लीशी धाकटीशी सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळपाक चड कांय त्रास जावचो ना. तितून हांव तुमच्या सगळ्या लोकां कडेन मागता केन्नाय उलो मारले अवश्य तुमी वयचे तुमी म्हणटाले तुमी येवचे ना आयज तुमी उलो आमकां काल उलो मारला आयज आमी हांगासर पावल्या म्हणून म्हणटा जो मनीस आख्खें गोंय सांबाळटा पळय तो सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळपाक ताका चड टायम लागचो ना. पावला पावल अजून 2 वर्सां उरलेलीं आसा इलेक्शनाक खातीर आमी आख्खे टॅक्सीकार तेजे कडेन मागता की बाबा तेणी लोकांचे भले करचे इतलो मेरेन तुवें टॅक्सीकारांचे भले केल्ले आसा तर इल्लीशी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती तूं घेवन बस आनी जाता तशी त्या लोकांची सेवा कर. सदांच लोक तुज्या फाटल्यान हांगासर रावतले कित्याक गणपतीचो दीस आयज अंगारिका आयज गणपतीचें नांव घेवन तें पळय काम कॉमेस केलां ताका आमचो सदांच तुज्या वांगडा सहभाग आसतलो. देव बरें. सगळ्या पयलीं गोंयकारांक आनी सगळ्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या जनतेक म्हाजो नमस्कार. आज जे हे क्लिनीक आज ओपन केला हाची सुविधा म्हटल्यार हाची सुविधा एक आसतली की ही जी क्लिनीक ओपन जाला हे क्लिनीक आमी ओपन करपाचें कारण म्हटल्यार की लोकांक फ्री जे बारीक बारीक इश्यूज आसा जे जोर येता जावं तांचे ब्लड टेस्टिंग जावपाक जाय तांचे डायबिटीज चॅकअप जावपाक जाय ताच्या उपरांत बारीक बारीक सुविधा ताच्या उपरांत ताचे प्रेशर हे पयलीं आमी स्टार्ट केलां. स्टेप बाय स्टेप आमचे फुडले इक्विपमेंट येतले ताच्या भितर आमी फुडें आनीक तेच्या परस हेवी आमी जे कितें जावपाक जाय ते आमी हेतून क्लिनिकान दितले. हाचो पयल्यांचो लाभ जो आसा पळय हो ह्या सर्व सामान्य सालिगांवच्या गोंयकारांनी सालिगांवच्या लोकांनी घेवपाक जाय. आयज हो क्लिनीक चालू करपाचो म्हणजे मेन उद्देश कितें गांवांत अशें की गव्हर्मेंटाचे क्लिनीक ना अशें कितें आहा पळयात बेसीक कशें आसा क्लिनीक ओपन करपाचें एक हें म्हटल्यार क्लिनीक हे गांवांत जावं खंय आसा डॉक्टर येता डॉक्टर येना पण आमचे कडेन हांगासर डॉक्टर जे आसा पळय ते मंडे टू सॅटर्डे आसतले. सकाळी जे 9 वरांचेर डॉक्टर्स येतले ते 1 पर्यंत आनी 3 ते सांजचे 6 पर्यंत हे डॉक्टर्स हांगासर अवेलेबल आसतले. आनी डॉक्टर्स असल्या कारणान जी गांवची जी आमच्या गांवचीच म्हणनाका सरावंडींग एरिया जावं नेरूल म्हण ताच्या भितर आमची वेऱ्या म्हण ताच्या भितर पिलेन म्हण सालिगांव सांगोळडा ही सगळी एरिया आयली भितर तांकां हो ट्रिटमेंट जो जातलो पळय हांगासर जे आमचे बेजीक जे आसा पळय हो फ्री ऑफ कॉस्ट जातलो ट्रिटमेंट. आनी ही घालपाचो मेन मुद्दो म्हटल्यार कितें की गोंयांक आमच्या गोंयान ही जी फ्री हे आसा पळय ती खंयच मेळनासली. आनी हेल्थ क्लिनीक आसा पण हेल्थ क्लिनीक तितून डॉक्टर येता ना येना डॉक्टराक रावचें पडटा रावन परत वचचें पडटा तांकां मागीर प्रायवेटांनी वयचें पडटा ते जावपाक जायना म्हणून ही आमी डॉक्टराची जी टीम्स आसा आनी डॉक्टर्स जे आसा हे हांगा आमी अवेलेबल करून दवरलेले आसा. हांगा जेन्ना डॉक्टर आतां चॅकअप वगैरे सगळें करतलो जाल्यार आतां आमी पळयलां की एक न्यूज व्हायरल जाताली की गव्हर्मेंटाच्या हितून सोय सुविधा सारकी मेळना खंय ना खंय लायन लावची पडटा टॅबलेटी खातीर टॅबलेट थोड्यो आसता थोड्यो आसना सो तुमच्या तर्फे तुमी स्वता अवेलेबल करून दितले टॅबलेट्स कशें. येस आमी जी वखदां आसा पळय टॅबलेटीज आसता पळय ते आमी हांगा अवेलेबल करून दितले. आयज गोंयान इतकी वर्सां तुमी पॉलिटिक्स पळयतात केन्नाच पॉलिटिक्सान खंयचीच पार्टीन आपले जे पब्लीक आसा
तेजे खातीर कामाची जी राजनीती आसा ती करूंक ना. तुम्ही इतके आमचे जे सिन्स इंडिपेंडन्स आमचे जेन्ना तुम्ही हिस्ट्री पळयतले गोंयची, तर फक्त पॉलिटिक्स आहा ती पयशेसून सत्ता आनी सत्तेसून पयसो. पूण आयज आम आदमी पक्ष जे आसा तो आख्खे गोंयान जे आसा तेणे उजो पेटयला मनान लोकांच्या की पॉलिटिक्सांसून बरें काम सुद्धा जावं शकता. आनी लोकां खातीर जे काम करपाक जे आमी आयज उठलेले आसा ते इतकी वर्सां आमी पळयला. बीजेपी काँग्रेस एकलो विकता एकलो घेता हे सगळें चालूच आहा तेंचे. पूण तेजे उपरांत कितें, लोकांचे मॅन्डेटाचे कितें, लोकांची जी विश आसा तेंची जी मर्जी आसा तेंचो रायट जे आसा ते कोणूच पळय नासलो. पूण आयज तुमकां एक ऑप्शन मेळिल्लें आसा. जेन्ना तुमकां एक समजा एक गाडी आवडीना, तुमकां मारुती आवडीना समजा, तर दुसरी तुमकां स्कोडा हाडून दिल्ली आसा. आमी मारुती पेक्षा बरी गाडी हाडून तुमकां दिल्ली आसा. लोकांनी जे आसा आपलो मायंडसेट बदलपाचो पडटलो की हे जे तरणाटे आसा, हे जे यूथ आसा, जे बरे शिकिल्ले आसा, आपले काम करता करता आपले राजकीय हेतून सुद्धा वचून ते लोकां खातीर काम करपाची इच्छा दवरता. हे पयशांक लागून न्हू, तांकां पयशे जाय ताका लागून करिना. हे लोकांचो मोग आसा तेंच्या मनान, आमच्या गोंया खातीर मोग आसा तेंच्या मनान. आनी गोंयाक एक नेक्स्ट लेवलाचेर व्हरपाक सोदता. एक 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 वयलो स्तर दिवंक सोदता आमी तेका. आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ, एज्युकेशन, रोड, इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर, ह्यो सगळ्यो वस्तू आयज एक सर्वसामान्य उदकाचें कनेक्शन तुम्ही ऍटलिस्ट 1 वर्स लागतलो तुमकां जर उदकाचो कनेक्शन जाय विदाउट पयशे दिनासतना. एक तुमचें काम आयज जायना म्युनिसिपालिटीन, एक तुमचें काम आयज जायना PWDन, एक तुमचें काम जायना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान. आयज आमी एक सुरवात केल्ली आसा की हेल्थ मॉडेल जो आसा, लोकांचो सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसा आरोग्य. आयज गोंयान लोकांकडे पयशे ना आपले घर चलोवपा खातीर, कित्याक आमची इकॉनॉमी इतली सकयल पडलेली आहा, टुरिझम सकयल पडलेलो आसा. असल्या परिस्थितीन आमच्या लोकांक हात कसो दिवचो आमी.